राष्ट्रवाद आणि राष्ट्राबद्दल प्रेम आणि राष्ट्राचो विचार करपाक आणि निस्वार्थपणाने विचार करपाक संघान आपल्या स्वयंसेवकाक शिकयलें. ताज्या बरोबर स्वयंसेवका बरोबर आमच्या समाजातले जे लोक आसा त्या लोकांक गायड केले, राष्ट्रप्रेम जगयले आणि राष्ट्राबद्दल जी आदर्श जावं आदर तयार आसा करपाक जाय हे मोठे काम संघान आमच्या देशान केले. आज जेन्ना आमी 100 वर्सां संघाची सादर करता जावं साजरे करता तेन्ना असो विचार येता की ही 100 वर्साची जी कार्यावळ आसा जावं जी कारकिर्द आसा ही आमकां दिसता फाटल्या वर्सांनी कितें घडलें आनी कितें जालें आनी संघ येदो मोठो जालो. ताच्या फाटल्यान कितल्या लोकांची मेहनत, कितल्या लोकांची तातूंत सॅक्रिफायस हे सगळें दिसता. पण ताजे बरोबर आयच्या दिसा असो विचार करपाचो देश असो विचार करपाचो टायम आयला की आयच्या आमच्या समाजाची, आमच्या देशाची, राज्याची परिस्थिती कितें आसा, आमच्या समोर कितें आव्हानां आसा, आमच्या समोर कितले लोक शत्रू म्हणून उबे आसा हो विचार करपाचो वेळ आयिल्लो आसा. आतां तुमकां खबर आसा की आमचो देश हो जगातलो 4थो नंबरची आर्थीक महाशक्ती जाल्ली आसा. विजयदशमीची हार्दिक शुभेच्छा. तशेंच RSS और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हाचे तुमी स्वयंसेवक RSSाक 100 वर्सां कंप्लीट जाता ह्या विशयी म्हाका खूब खोस जाता आनी ताका लागून तुमकां म्हाज्यो हार्दिक शुभेच्छा. 100 वर्सां पयलीं ही संस्था नागपुराक जेन्ना सुरू जाली तेन्ना थोडेशेच लोक थंय आशिल्ले. आजचे प्रमुख वक्ता म्हाका थोड्या वेळा पयलीं सांगताले की ज्या वेळेला ही संस्था स्थापन जावपाची जाली म्हणजे आयच्या दिसा 100 वर्सां पयलीं मेजून सारखे 17 लोक थंय आशिल्ले. आनी ते सांगतना आयच्या प्रमुख वक्त्यान एकदम घैवारून आले आनी ताणें सांगलें म्हाका की ती सगळी नांवां तांणी स्वता वाचली आनी ती नांवां वाचल्या उपरांत तांकां अशें दिसलें की त्या वेळार त्या लोकांनी कितें विचार केला आसतलो आनी संस्था येदी व्हडली जातली हो विचार तांच्या मनान आशिल्लो काय ना हें सुद्दां तांकां खबर नाशिल्लें. पण ती एक छोटीशी आनी ल्हानशी गोष्ट त्या दिसा घडली आनी हो इतिहास सगळो फुडें 100 वर्सांचो घडलो. आतां संघ म्हटल्यार कितें विचार येता आमच्या मनान? संघ म्हटल्यार विचार येता शिस्त. शिस्त ही आसाच संघान, पण संघाचे हे कॉन्ट्रिब्युशन आमच्या देशाक, आमच्या राज्याक, आमच्या शहराक, आमच्या गांवांक जे मेळ्ळा ते खंयचे? तर हे जे आमकां मेळ्ळा तातूंत संघान मनीस तयार केले. मनीस अशे तयार केले की जे मनीस आमच्या राष्ट्राचे, देशाचे, शहराचे, गांवाचे आनी समाजाचे फुडारपण केले त्या मनशांनी आनी आमच्या समाजाक पॉझिटिव्ह बदल घडून हाडले. तर हे जे कॉन्ट्रिब्युशन आसा संघाचे आमच्या राष्ट्राक लागून ते एक सगळ्यान व्हडलें कॉन्ट्रिब्युशन. कारण राष्ट्र घडटा, समाज घडटा हो मनशा पासून. मनीस जर डिसिप्लीन आनी चारित्र्यवान जर घडलो जाल्यार आमचे राष्ट्र मोठे जावपाक आनी मोठे घडपाक चड वेळ लागना. आताची जी परिस्थिती आसा देशाची की आमी आमचे फुडें म्हणटा की आमी देशातले जगातले 3ऱ्या नंबरचे आर्थीक सत्ता जावपाची आसा. आमचे शत्रू जे दिसता समोर दिसता तांच्या पासून आमी सावध आसतलेच, पण जे शत्रू दिसना आमचे भितरले शत्रू जे आसा जे ह्या वेळाचेर आमकां फाटी तश्योच ह्यो आज्ञा ज्यो दितात त्यो संस्कृत भाशेंतल्यान आसा. आपल्या चारूय बाजूनी शत्रू आसा अशें समजून चारूय मोहरांच्या आदाराचेर सराव केलो वता.
शुद्ध भावना स्वदेश का विचार हो, रोम रोम में रमा स्वधर्म संस्कार हो, आरती उतारते प्राण दीप हो मगन, देह नीरते सदा फूलते रहे सुमन, मातृभूमि मान से गूंजता रहे गगन, देह नीर से सदा फूलते रहे सुमन। हार के सुसूत्र में मोतियों की पंक्तियां, रामनगर प्रांत से संग्रहित शक्तियां, लक्ष लक्ष रूप से राष्ट्र हो विराट तन, स्नेह नीर से सदा फूलते रहे सुमन। 3 4 ओ योगो स्थिति एक व्यायाम योग प्रकार एक करो। व्यायाम योग हो एक संगीतला दर्शवणारो प्रात्यक्षिक आसा। हे जे विराट स्वरूप तुम्ही पळयता तेचे सराव वित्त शाखेचेर केलो वता आणि ताचे सांघिक स्वरूप आमकां हांगा हांगा प्रत्यक्ष पळोवपाक मेळटा। व्यायाम योग प्रकार 2 करो। पदप्रहार पायान कसो वार केलो वता हाचे प्रात्यक्षिक तुमकां समोर जाता। व्यायाम योग प्रकार 4 करो। स्वस्थ हो। शक्तिमन हिंदू राष्ट्रांगभूता, इमे सादरं त्वां नमामो वयं, त्वदीयाय कार्याय बद्धातटीयम्, शुभामाशिषं देहि तत्पूर्तये, अजय्याञ्च विश्वस्य देहि शक्तिम्, सुधीरं जगत्तेन नम्रं भवेत्, सुतं चैव यत्कण्टकाकीर्णमार्गम्, स्वयं स्वीकृतं नः सुखं कारयेत्।
ती घडपाक जाय म्हणून अशी शक्ती एक वावुरता. ताज्या पासून आमकां सावध रावपाची गरज आसा. हो वेळ आसा आमी आमचे विघटन करपाक ह्यो शक्ती तयार आसा. ह्या शक्ती पासून आमकां सावध रावपाचें आसा आनी हे जे करतलो जर जाल्यार संघाच्या स्वयंसेवकांनी खूब आता तुमच्या समोर दंड प्रत्यक्षित जाता. राष्ट्र स्वयंसेवक संघ हाच्या विजयदशमीच्या उत्सवाच्या निमित्तान आज म्हापसा हांव हजर आशिल्लो हो उत्सव एटेंड करपा खातीर. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाक 100 वर्सां पुराय जाता म्हणून ह्या वर्सा वेगवेगळे कडेन मोठ्या प्रमाणात उत्सव साजरे करपाचें थारायला आनी ह्या उत्सवाच्या निमित्तान सज्जन शक्ती मातृशक्ती ह्या कार्यक्रमात मोठ्या प्रमाणात इन्वॉल्व आसा. वर्सभर तांच्यांनी ठरयल्ले कार्यक्रम कुटुंब प्रबोधन आसतलें, समाज प्रबोधन आसतलें, ह्या सगळ्या कार्यक्रमांक खूब खूब शुभेच्छा व्यक्त करता. आनी खऱ्या अर्थान आमचें म्हणटा की आमचो भारत देश हो आर्थीक महासत्ता जावपा खातीर ताच्या फाटल्यान हे सगळे 5 मुद्दे तांच्यांनी जे ठरयल्या हे देशाक हिंदू शक्ती जावपा खातीर, महाशक्ती जावपा खातीर खऱ्या अर्थान उपयोगी ठरतले. परत एकदा हांव RSS संघा खातीर खूब 100 वर्सां पुराय जाल्याच्या बद्दल शुभेच्छा व्यक्त करता. जवळजवळ 1000 वर्षां आमचो देश पारतंत्र्यान आशिल्लो. 700-800 वर्षां मोगलांचें राज्य, 150 वर्षां इंग्रजांचें राज्य आणि जशें सांगलें गेलें ते मूठभर परकीय आमच्या देशार येवन आमच्या कोट्यांनी जनतेचेर तांणी राज्य केलें. ताजेर एकूच तांकां दिसलें की आमचो जो बहुसंख्य समाज जो हिंदू समाज आसा तो जातीपाती 18 पगड जातीपातीन विभागलो गेल्लो आसा आणि तो एकत्र जायना. तांकां आपल्या स्वची विसर पडलेलो आसा. आत्मविस्मृती आपल्या शक्तीची ताकदीची जाल्ली आसा आणि म्हणूनच तांणी संघटन उबें केलें. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ही संस्था नसून एक संघटन आसा, संघटना आसा आणि गेल्या 100 वर्षांत विविध क्षेत्रांत संघान काम केल्लें आसा. जशें की विद्यार्थी परिषद आसा, कल्याण आश्रम आसा, विश्व हिंदू परिषद आसा, विद्याभारती आसा. विविध क्षेत्रांत जशी जशी गरज भासली तशें तशें संघाचें काम सुरू जाल्लें आनी वाडत गेलें. सुरवातीक जशें सांगलें गेलें आतांच उद्बोधनान की समाज हो संघा पासून दूर आसतलो. तांकां एक भंय दिसतालो की राज्यकर्ते आमकां त्रास दीत काय कितें. व्यापारी आसत, सरकारी अधिकारी आसत, बरे शिकलेले लोक आसत. पण मागीर हळूहळू तांचे गेल्या 25-30 वर्सां पासून तो भंय तांचो दूर जालो. ह्या 27 वर्षांत संघ म्हणजे शाखा आणि ताजे मेन जे कार्य आसा ते व्यक्ती निर्माण, चारित्र्य निर्माण आणि राष्ट्र जागृती आणि राष्ट्राचो उद्धार. परमवैभवम नेतुमे तत्स्वराष्ट्रम जे आमी म्हणटा आमच्या प्रार्थनेन, ताचो उद्देश होच आसा की राष्ट्राक परमवैभवा पर्यंत व्हरतले जाल्यार आमचो समाज एकठांय उरूंक जाय. आनी जेन्ना आमी हिंदू समाज म्हणटा तेन्ना आमच्या देशा बद्दल प्रेम असणारे आमचे संस्कार, संस्कृती, देशाची पारंपारीक संस्कृती, परंपरा हाजेर आदरभाव व्यक्त करणारे खंयच्याय धर्म जातीचो मनीस आसा, धर्माचो मनीस आसा तोय आमचो हिंदूच आमी म्हणटा. ह्या 27 वर्षांत संघान एक आखलेलें आसा पंच परिवर्तन.
तातूंत 5 बिंदू जे घेतलेले आसात. तो पयलो म्हणजे सामाजीक समरसता, दुसरो आसा तो कुटुंब प्रबोधन, कुटुंब व्यवस्था जी डळमळीत जायत चल्ल्या ते सुरक्षीत करून ती घट करप, तातूंतच समाज एकठांय रावूंक शकता. तिसरें आसा ते पर्यावरणाचो ऱ्हास जाता, ताजे पर्यावरण वाचोवप, ताज्या करता विविध उपाय. चवथो आसा ते स्वदेशी आनी स्वजागृती, स्वभोजन, स्वताचो आपलो जो आहार विहार, आमचे जे इवन कपडे जे आसा ते, ताका स्वची जागृती, स्वदेशी जागृती. आनी सगळ्यांत पांचवो आसा जो आसा तो नागरीक शिश्टाचार. म्हणजे जे आमचे जशे आमकां हक्क आसात तशे आमची बहुतेक कर्तव्य आसात ती आमी विसरता, तर ती कर्तव्य आमी पार पाडप. आणि हे करपा करता ह्या वर्सभरान जे कार्यक्रम आमी आंखलेले आसात. आतां हो विजयादशमीचो उत्सव जालो, ताज्या उपरांत नोव्हेंबर ते डिसेंबरान आसा आमचो घर घर संपर्क योजना. तातूंत संघाचे जे लिटरेचर आसा ते तांकां दिवप, पंच परिवर्तनाची जागृती करप, संघाची वाड जावपाक लोकां मदें तांचो संघाचो विचार व्हरप. तिसरें जातलें ते हिंदू संमेलन. प्रत्येक शहरामध्ये आणि प्रत्येक मंडल म्हणजे 10 ते 12 गांवांचे एक मंडल धरले जाल्यार प्रत्येक मंडळान हिंदू संमेलनाचे आयोजन केल्ले वतले. तिसरे आसतले ते समाजातील जे ओपिनियन मेकर्स आसा, सज्जन शक्ती आसा, हांचे कडेन संपर्क करून एक संवाद साधप. कारण खुबश्या वेळा अशें दिसता की समाजामध्ये संघा बद्दल एक वेगळो विचार आसता किंवा त्यांच्या गैरसमजुती असतात, त्यो दूर करप. चवथो आसता ते युवा 18 ते 30 वर्साच्या युवांकडे संपर्क करून तांकां संघाशी जोडप. आणि सगळ्यात महत्त्वाचं म्हणजे संघाची वृद्धी, संघाचे बेस हो शाखा आसा, तो शाखा वृद्धी ही प्रत्येक गांवागांवांत आणि शहरात जावप. हाज्या करता फुडल्या सप्टेंबर ते ऑक्टोबर म्हयन्यात ताज्या करता संघ शाखा वृद्धी करता नेटान प्रयत्न केले वतले. अशे एकंदर ह्या संघ शताब्दी वर्षा निमित्त कार्यक्रम आंखलेलो आसा संघात. आणि हे सगळे जे आसा उद्देश एकूच राष्ट्र सुदृढीकरण आणि राष्ट्र एकत्रीकरण. कारण परकीय शक्ती ज्यो विघटनवादी शक्ती जे राष्ट्राचे विघटन करपाक उठलेले आसात, एक नॅरेटिव्ह, रॉंग नॅरेटिव्ह, विमर्श निर्माण करून लोकांचो जो बुद्धिभेद करता तो सगळो नॅरेटिव्ह न्यूट्रलायज करप, ह्या सगळ्या गोष्टी करता ह्या शताब्दी वर्षान संघ काम करता.